मग बाबा समजा तुम्ही एक लहान भुरग्याक लहान चेडवाच्या बर्थडे पार्टी दिली जाल्यार आणि समजा ते बर्थडे पार्टीक ते चेडवान जी देणगी तेका मेळटाली ताचे ते सगळे भायले कावर काढून गुप्त दवरले आणि देणगे कचऱ्याच्या डब्यान उडयले. हो एक विचित्र एग्जाम्पल जावन आसा. कित्याक बारीक नदर मारली जाल्यार फारिझेय अशेंच करताले धर्माक. वो एक चेराची बॉटली भायल्यान ती बॉटली बरी दिसताली म्हूण बॉटली भितरूच दवरल्यार म्हारग चेर तो सेंट, पूण ती बाटली बरी दिसता म्हूण ती बाटली भितर दवरली आनी तो चेर वापरूंक न्हू जाल्यार कसलो फायदो. सो असलेच हे फारिझ्यो धर्मा बद्दल करताले. धर्म फक्त कायदे पाळपाचो, देवान ते दिवंक ना कायदे, हे आपुणूच कायदे करताले आणि ते कायदे पाळले जाल्यार देवाक आणि धर्माच तुम्ही धर्माची सेवा करता अशें ते म्हणटाले. सो कायदे पाळपाचे काम पयले मनशांक मोग, मनशांक दया, मनशांक काकलूत दाखोवप ना. आपल्याच आवय बापायचे तांची निगा, तांची काळजी करप ना. बगर इगोर्जेक पयशे दिवपाचे आनी सांगपाचे हांव म्हजो धर्म पाळटा. वो शेजाऱ्याक आदाराक पावपाचे कांयच ना. फकत आयताराच्या मिसाक गेले, देवस्पण केलें, तेस केलो, म्हाका बोगसणे मेळटले. घरा येवन पोतून झगडीं करप शेजाऱ्या ताय, घरच्या ताय, आनी हांव सांत मनीस म्हणप, असलो धर्म पाळटाले. आनी अशें ते फारिझ्यो हो सोबीत देवाचो धर्म वायट करून सोडटाले. जे कितें देवान केन्ना चिंतूंक ना तसले कायदे काडून मनशांक गुलाम करताले आनी देवाचे हे देणगे भायर उडोवन फक्त ते गुंठलायलेले कागद सालबार करताले. धर्म म्हणजे कितें? धर्म आमकां समुदाय सगळ्याक जेजूचे सांदे आमी मनशांक एकठांय दवरतात. देवाच्या मोगान आमचे जिवीत जिवंक आमकां मार्गदर्शन करता. सो असले ना करता ते मनशांक त्रासान वायटान उडयताले, तांकां गुलाम करताले. सो आमी मागुया देवा ताय आमी देवाचो मोग करूंक आनी पेल्याक दया, कृपा आनी काकलूत दाखोवंक. पयले वाचपानूय आमी आयकत हांव सांत पावल म्हणटा जेजू क्रिस्त जावन आसा पास्का, पयल्या पास्कांचो मेंढऱ्या सारको. पयले कोरिंथियन्स 5:7 पयल्या पास्कांचो मेंढरो आनी क्रिस्त जावन आसा पास्कांचो मेंढरो. सो ह्यांच्या मध्ये आमी संबंध पळयता. सो सोयरीक पयल्या पास्काच्या मेंढऱ्या बरोबर आनी क्रिस्त जेजू त्याच्या बरोबर ही सोयरीक जावन आसा
लक्ष उडोवन उडोवपाची मनाक लागपाची. इस्रायली आदले इस्रायलांक तांकां सुटका मेळ्ळी कशी? त्या पयल्या पास्कांच्या मेंढऱ्याच्या रोगता वरवीं. आनी आमकां सुटका मेळटा जेजूच्या रोगता वरवीं. देवान तांकां सांगलें ज्यांची घरां ज्या मेंढऱ्याच्या रोगतान कुणायलोली तांकां साल्वार केली जातली. आनी त्या मेंढऱ्याचें मांस तांणी खावंक जाय आनी कुमेर नासलेलो उंडो खावन तांणी जेवण करूंक जाय आनी तांकां तो सुटका दितलो. सो त्या पयल्या मेंढऱ्याचे रोगत आनी मांस खावन इस्रायलांक सुटका मेळ्ळी गुलामपणांतली आनी मोरणांतली तांकां देवान सोडयली. तशींच आमी आतां मिसान जेजूच्या मांसा रोगतान वांटो घेता आनी आमकां सासनीक जिवीत देवान बासायला. मोरणांतले आनी संवसारी दूख त्रासांतले आमकां देव साल्वार करतलो.